म्हजे भुरगे न्हू दीसभर त्या फोनाक चिकटल्लो आसता. हांव कितें करूं? आजकाल प्रत्येक पेरंट्साचो होच क्वेशन आसा आनी हांव तांकां विचारतां, तुमी फोनाक चिकटूना? मागीर भुरग्याकूच कित्याक तुमी ब्लेम करता? आतां जोक्स अपार्ट, ओके, जोक्स सायडीक दवरया. कारण आजकाल न्हू हो जो स्क्रीन आसा न्हू तो आमच्या भुरग्याच्या ब्रेनाचो न्हू रिमोट कंट्रोल जाल्लो आसा. आतां 2025 न्ही फक्त स्मार्टफोनूच न्ही, टीव्ही स्मार्ट आसा, टॅबलेट स्मार्ट आसा, स्मार्ट वॉच स्मार्ट आसा आनी खेळणीं सुद्दां स्मार्ट जाल्यात, खबर आसा? पण आमच्या भुरग्याचे ब्रेनाचें कितें तें आजुनूय डिवेलप जाता. आनी तो न्हू एक सॉफ्टवेअर कसो आसा खबर आसा भुरग्यांचो ब्रेन, प्रत्येक धाकली इनपूट न्हू सेव करता. मागीर तो कार्टूनचो आवाज आसूं न्ही, स्क्रोलिंगची जी डोपामीन सर्ज येता न्हू ती आसुनी. आतां पयलीं पेरंट्स कितें म्हणटाले खबर आसा, भुरग्याचें लक्ष लागना. आनी आतां फास्ट फॉवर्ड कितें म्हणटा खबर आसा, युट्यूबाचेर बरें लक्ष लागता, सगळें खबर आसा, पूण होमवर्क, ओके. आतां कित्याक तर तकलेक न्हू एक स्टिम्युलेशन मेळटा, तेज प्रकाश, जोराचो आवाज, फास्ट स्क्रीन बदल पळय, ओके. आनी तितून न्हू आमचें वास्तवीक जिवन तांकां सामकें बोरींग दिसपाक लागता, पचकट. आनी हांगच्यान न्हू ती अडचण, ती प्रॉब्लेम सुरू जाता. भुरग्याचें लक्ष केंद्रीत जायना, ती क्षमता कमी जाता, स्मरण शक्ती कमी जाता, प्रॉब्लेम सॉल्विंग कमी जाता. आनी आमी डॉक्टर हाका म्हणटात डिजिटल एमनेजिया. आनी सगळ्यान चड परिणाम न्हू हेजो जाता भुरग्यांच्या भावनाचेर. वायफाय बंद करात आनी तुमचो जो भुरगो आसा पळय तो धाकलो नरकासूर कसो नाचपाक लागतलो. हेका आमी म्हणटात इमोशनल डिसरेग्युलेशन. स्क्रिनाचेर तर कंट्रोल मेळटा पूण आमच्या नॉर्मल लायफांतले न्हू पेशन्स वता. आतां ह्या सगळ्याचो असर तेंच्या सोशलायजेशन आसा पळय तेजेर पडटा. फ्रेंड्सा बरोबर खेळपाक नाका तांकां, वर्च्युअल जगान रावपाक जाय. कित्याक? कारण थंयच्यान इन्स्टंट ग्रेटिफिकेशन मेळटा, ओके. आतां आमी उलया तेंच्या न्हिदे बद्दल. ब्लू लायट जी आसता न्हू ती मेलाटोनीन कमी करता आनी मागीर तुमी कंप्लेन करता भुरगो लेट न्हिदता, सकाळीं लेट उठटा, मागीर चिडचिड करता. आनी म्हणटात की पेरंट्स म्हणटात की भुरग्याक बिहेवियर कितें तरी इश्यू आसा. पूण इश्यू तेचो नाशिल्लो, इश्यू आशिल्लो तो तुमची रातीची ती नेटफ्लिक्स न्हू तिजो. मागीर आतां करप कितें? आतां हे सगळे लेक्चर जाले, सॉल्व कशें करप? सो स्क्रीन फ्री झोन तयार करात घरान. डायनींग टेबल, बेडरूम, सकाळचो वेळ स्क्रीन फ्री. रियल प्ले दियात, पजल्स दियात, बॉक्सां दियात, पेंटींग दियात, भायर खेळपाक दियात, ओके. आनी न्हिदच्या पयलीं 1 वर नो स्क्रीन टायम. आनी लक्षांत दवरात, ह्यो ज्यो स्क्रीन्स आसात न्हू त्यो धाकल्यो स्क्रीन्स फायल्याचो व्हडलो प्रॉब्लम आसा, ओके. भुरग्यांचो स्क्रीन टायम कमी करात सो तांचो ड्रीम टायम वाडटलो. आनी अश्योच जिवनांतल्यो पेरंटींग गोश्टी खातीर न्हू म्हाका डॉक्टर पुनमाक फॉलो करात. आनी हो व्हिडिओ आतां त्या पेरंट्साक धाडात जो आजुनूय फोन हातीन धरून म्हणटा आमकां स्क्रीन टायमाचो न्हू कितेंय प्रॉब्लम ना, आमचो भुरगो स्मार्ट आसा लायक अ स्मार्टफोन. तांकां हो व्हिडिओ आत्तां शेअर करात. बाय बाय. Thanks for watching Dr. Poonam's vlog by Dr. Poonam Sambhaji, Child Specialist, Goa.